मिसाची सुरवातीक गायन घेवया E6. आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भयणो, देवा उतर आयकता तेन्ना आमी ह्याच देवा बापाची भुरगीं जाता. जेजूची भाव भयण आवय आमी जाता. हेच ओळखून घेवंक ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसान आमी वांटो घेतना पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेर सदांच आंकवार मारी सगल्या देवता आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता रोजारियो शावियर रॉड्रिगीस हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसान आमी उबारता वाडदीस मनयतलो जेडन मार्तीस ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद. तेच परी ग्लेन आल्मेदा आनी फ्रांसिस्को आल्मेदा हे आमचे भाव वाडदीस मनयतात. तांचेरूय आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी देवा बापाचो आशिर्वाद मागतना आख्या संवसारा पासत मागुया. ही कोविड-19 पिडा नकोच जावं, पिडेंत वळवळटल्यांक इलाज. देवा सर वस्तूच्या रचणारा, पवित्र समूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्यात. तुज्यो आज्ञा पाडून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासणाक. सोरेस्पराच्या हातान राजाचें काळीज वावट्या उदका सारकें. आपणाक जाय ते वाटेन तो तें वळटा. मनशाक आपणाची चाल नीट दिसतात, तरी काळजांचो थाव घेता तो सोरेस्पोर. शोभुणी आनी नितीचें जिवीत योजना परस सोरेस्पोराक ओदीक मानता. मिंजाशेचे दोळे, गोरवीश काळीज, खोट्याची ड्युटी हे सगळे पातो. मिनोद घेवन वावर करपाच्यो येवजण्यो सगळ्यो फोला भरीत. उठावल्यान वावुरतल्याचो सगळो वाव निर्फोल.
फोटकिरे जिबेन गिरेस्ताय कुंजावची म्हणल्यार मरणा फाटल्यान धांवतोल्यांचें उक्तें पोलकेपण. खोट्या मनशाचो आत्मो वायट आसता. तो आपल्या दोयाळ दोळ्यांनी पळयना. मस्कोऱ्यो करपाचेर कास पडटा तेन्ना साद्या मनशाक जानवाय मेळटा. जाणार मनीस शिकून घेता तेन्ना ताची जानवाय वाडटा. जो प्रमाणे तो खोटेंचें गोर सोत्रायेन खोलेता आनी खोट्याक तो निसंतपणाक पावयता. जो बुबल्यांच्या उल्याक कान बेरे करता तो आपुणूय उलो करतलो आनी ताचें कोण आयकोचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबर. आमचो जाबाक जावं तुजे आज्ञाच्यो मार्गान आमकां चलून व्हर सोरेस्परा. सगळीं म्हणुया तुज्या आज्ञाच्या मार्गान आमकां चलून व्हर सोरेस्परा. नितळ निर्मळ जिविताची सोरेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरेंच सुखीस. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजी कोचोऱ्यां मनांत घालून नियाळटलो. सभा तुज्या आज्ञाच्यो मार्गान म्हाका चलून व्हर सोरेस्परा. विस्वासीपणाची वाट हांवें विंचून काडल्या. तुजेच निवाड्यांक आशेता म्हजी कालीज. तुजी समूर्त सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगळ्या काळजान हांव ती पाळटलो. सभा तुज्या आज्ञांच्या मार्गान म्हाका चलून व्हर सोरेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. सोरेस्पराक जोय जोय. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुबायली. सोरेस्पराक जोय. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. जेजूक मेळूंक ताची आवय ताची भाव भयण पावून सरली. लोकांची खेट आसली देखून ताचे सरशी तांकां लागीं येवंक जायना जालें. कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर रावल्यात आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें जबाब दिवन म्हळें, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वकाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, जायते फावट आमकां दिसता आंकवार मारया सर्गेची आवय सुभागी, कित्याक देव तिका आपयता आपल्या पुताची आवय जावन. पूण जेन्ना ह्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारली जाल्यार न्हूच फकत आंकवार मारया, पूण आमच्यानूय हो सुभागीपणाचो मुकूट जोडूंक जाता अशें जेजू आमकां दाखोवन करता. कोणें ताका सांगलें, तुजी आवय तुजी भाव भयण भायर रावल्या. पूण जेजू म्हणटा, तुमी म्हणटात ती म्हजी आवय, तुमच्यानूय हेच भाशेन हो तोखटो तुमच्यान घेवंक जाता, म्हज्या आवयचो म्हज्या भाव भयणाचो. आनी केन्ना? जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता आनी पाळटा. आनी दुबाव मेरेन आंकवार मारयेनूय आपल्या जिवितांत ह्या देवाच्या उतराक होयकार दिलो. ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. तिणें देवाचें उतर आयकलें आनी हेच खातीर ती जेजूची आवय जावंक पावली. आमी जेन्ना देवाचें उतर आयकता पाळटा, आमी ताची भाव भयण आवय जाता. असलेच भाग आमच्या जिवितांत आमी देवाच्या उतराक पाळत येवन
आमी हे जोडूंक आमकां कृपा मागुया अशें जावं. दानातळेची म्हणत गायन घेवया C15. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक ती मोहिमे आमच्या आनी एका पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूची कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बावार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परवडटा. तीर बोरमाशान ताचे मोहिमेवत येण्याक कोंत्रेकता. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी करराचें रगत. पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले. हें म्हज्या आवडासा करा. बावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगटता. तुज्या येण्याक आमी अंतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडय सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रीत मोगान वाडून
पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ताक तुजे पोरचोडीत मुखां मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगती भाग्योन दवरून उरता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजूची पयलें प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तांडेर पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदर मुताक म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुबार दी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुझ्या कुडी रोगताच्या जेवणा पासोन तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं तुजें उतर म्हज्या जिवितान पाडून तुजोच भाव जावंक तूं म्हाका आदार दिताय. ह्याच देणे पासत तुका वाखाणटा जेजू. आमची भाव भयणां जायतीं जाणां तुका शेवूंक आशेतात ओंत्रेकतात पूण मेळना. हेय आमच्या भावा भयणां वांगडा जेजू तुजें आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन ह्या आमच्या भावा भयणांक दी आनी तुका शेवल्ल्या परी सगळ्यांक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. सर्गीच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनीक बोड दिताय. आमची असक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्याच बोडान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आतां आमकां मेळटा तो सरवणेचो फोड आमचे जिणेचे चालीन आमी भोगीचो कर आनी दाखयचो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां पवित्र संस्काराक आमी कांय वेळ नमस्कार करतले.
मोगाचे जेजू आमी तुका वाखाणटा. हेच आमच्या मोगा पासत आमकां तुजो मोग दिवूंक, आमकां तुजें काळीज उबारूंक. जेजू, ह्या उड्यान तूं आसाय. ह्या तुज्या दोनीपणाक ओळखून घेवन आमची मान भागोवन आमी तुका नमस्कार करता. जेजू, जेजू मोगळा, आमचे खाडीज तुका उबारता. जायती देणी तुवें आमकां दिल्या. ही मिसाची भेट, हे मिसाची भेटे पासून आमी तुका वाखाणटा. जेजू, हे तुज्या आसण्या पासून आमचे खातीर तूं हाजीर आसाय. जेजू, सोबार देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्या. सोबार जाणांक जिविताचे देणे तुवें दिल्यान. ह्या सगळ्या देण्या पासून जेजू तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा सोबार जाणांक तुवें जिविताचे देणे दिलाय. ह्या जिविताच्या देण्या पासून तुका वाखाणटा. सोबार जाणां आपलो वाडदीस मनयतात. तांचेय खातीर तांच्या जिविताच्या देण्या पासून आमी तुका वाखाणटा. जेजू, उबारता. जेजू, जेडन मार्तीस ह्या तुज्या पुताक ताच्या वाडदिसा सुमयार तुजे कृपेन, तुज्या आशिर्वादान ताका बोड. तेच परी ग्लेन आल्मेदा, फ्रांसिस्को आल्मेदा हांचेरूय तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. तांकांय तुज्या आशिर्वादान बोड. जेजू मोगळा, हे वेळार आमी हांगासर सरपटलोनी आसां तुजे मुखार. आमचे खाडीज उबारून, आमची मनां, आमची मागणी. संवसार हो पिडेंत वळवळटा. हे पिडेचेर जेजू तुजो खाबू घे आनी ही पिडा जेजू नपयत कर. आमचे लागीं कांयच जायना. जेजू, मनशाचें मन योत्रा कमी पडटा. पूण तुजे शक्तीचेर जेजू आमी पातयेता. तूंच बडवंत, तूं शक्तिवंत हें वळखून जेजू तुजे लागीं आमी ह्या संवसारा पासून आमी मागता. ह्याच आमच्या भारत देशाचेर, आमचे गोंयचेर तुजी नदर घाल. तुजें रगत शिवराय. उबारता जेजू तुका ब्राझील, अमेरिका, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, स्पेन, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक घाल. ह्या आख्ख्या संवसाराचेर तुजी नदर, तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. बापा आमच्या मोगाडा, हे आमचे जिवीत तुज्याच हातान सोडटा. तुज्याच कुरपेन, तुज्याच बोडान
तूं सोडयताय आनी सोडयतलोय हें बोरवाशान आमी जेजू तुजे लागीं मागता जेजू मोगाडा हे वेळार आमची मागणी तुका उबारता ओगेपणांतल्यान आमकां जाय ते जेजू लागीं मागुया. सर पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत आमची मागणी तुका उबारून तुजे मुखार आसा आमी जेजू. ही पिडा निरंतराक येवं तुजोच आशिर्वाद. हे पिडेक लागून दोगतल्यांक इलाज, तांचो इलाज करतल्यांक, सेवा करतल्यांक सुरक्षा, हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद सोदून काडून तुजो आशिर्वाद, तुजो उजवाड. जे सोद अपूर्ण आसा ते सपूर्ण एक पावूंक तुजीच कृपा आमी मागता जेजू. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असल्या मनशा सगळें दोयाळ काळजां जेजू उत्पन्न कर आनी जीं दोयाळ जातात तांकांय तुजे कृपेन, तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी वडिलांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें आमकां वळखून तुजो आदार दी. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून आनीक तुजे मुखार सरपटून हेच वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद आमकां दी जेजू. आमेन.